आमगे मळपणगांव आमचे पुरसार श्री सातेरी देवीच्या स्थळा भितर आमचो कुळदेव मल्लिकार्जुन महाराज सन देव जावं तरंगां पेटारो सगळे जे साहित्य घेवन येता ते वांगडी ते तरंगा बरोबर वयता ते वांगडी तेंचे आज आमगेले सातेरी देवीच्या प्रांगणा भितर आमचे पुरसार आगमन जाल्ले कडेन आसा आनी हे जे लोक जमले कशें दिसता तुमकां ते सगळे तीज प्रसादाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर जमले कडेन आसा. राती आमच्या देवळा कडेन ह्या विशयाचेर चर्चा जाली आनी सगळ्यांनी बरें सहकार्य करचें अशें ठरयलें आनी त्या प्रमाणे ही सगळी वेवस्था हांगासर तयार जाली कडेन आसा. सगळ्यांनी भक्तिभावान तीज प्रसादाचो लाभ घेवप चालू आसा आनी हे जे देव म्हणून येताले खूब वर्सां जाल्लीं आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता जवळ जवळ 26 ते 27 वर्सां 27 वर्सां जवळ जवळ पूर्ण जावन गेलीं आमच्या गांवां येयल्या. आज हे श्रीस्थळ सान आमचे गांव मळपणगांव आमचे पुरसार तेंचे आगमन जाले कडेन आसा आनी हे जे लोक दिसता ते सगळे तीज प्रसादाचो आशिर्वाद घेवपाक जमले कडेन आसा. तांकां सबंद गांवचे तर्फे भोजनाची वेवस्था आसा आनी हे भोजन म्हणल्यारच हे भोजन तांकां आमी फक्त साहित्य पुरवप आसता. ते स्वता आपल्या हातीच्यान जेवण हांगासर तयार करता आनी त्या भोजनाचो ते आस्वाद घेतले आनी ते नंतर ते पयलीं आतां भेट घेवचे पयलीं सगळ्यांची एक 10 लोकांची तेंच्यांनी पयलीं सांगणी करून घेतले कडेन आसा. 10 जाणांनी तांकां मान दिलो रिक्वेस्ट दिला आनी तेंच्यांनी ती अपेक्षा 10 जाणांची देवा कडेन घरान घातला. तशेंच जावं कोणाची मागणी आसा ते मागणे बी सांगून घेतले कडेन आसा आनी म्हाका खबर आसा हे मल्लिकार्जुन देव सातेरी पायक बागेली पायक अशें म्हणटा ते आमच्या उल्याक धांवून येवपाचे देव जावं हे आमगे राखणदार इतर देवत आसा ते आमच्या उल्याक उल मारल्यार धांवून येवपाचे आनी तुजी राखण करपाचे अशी ख्याती आसा आमची देवताची. आनी हांव सुद्दां एक ह्या स्थळाचो पुजारी हांव सगळ्यां कडेन मागतां तशेंच श्री मल्लिकार्जुन देवाच्या जी तरंगां आज आमच्या गांवा भितर आगमन जाले कडेन आसा सगळ्यांची कृपादृश्टी तुजी कृपादृश्टी सबंद गांवाचेर आसची. तशेंच जावं कोण काम धंद्याक खंय पयस वयता जावं कोणाचो सर्विसीचो विशय आसा जावं आरोग्या दृश्टीन कितें विशय आसता अशें देवा फुड्यान सगळ्यांनी मागोन घेतल्या जावं कोणाक भुरग्याची प्राप्ती जावं ना तेंच्यांनी बी घरांनी घालून घेतले कडेन आसा. आनी म्हाका खात्री आसा देव मल्लिकार्जुन तसोच सातेरी आनी आमचो पुरीस जावं 60 पुराचो धनी आसा ते इतर देवत आसा त्यो लोकांच्यो ज्यो मागण्यो आज हांगा मांडार आमच्या मागले कडेन आसा त्यो अवश्य पूर्ण करतलो आनी सगळ्यांचेर अशीच मल्लिकार्जुन देवाची अशीच दर वर्सा हांव एक वर्स सोडून ते हांगा येवपाचें अशें सांगले कडेन आसा. आनी आमी तांकां रिक्वेस्ट केले कडेन आसा तांचे मागणी केले कडेन आसा जो तुमी येताले तशेंच आमच्या गांवां येवचे आनी आमकां एक तुमची सेवा करपाची अशी ताकद दिवची जणू अशें हांगा भरपूर सकाळी सान भरपूर भुरगे आमचे गांवचे हांगा काम करता कोण गुदा हाडपाचें कोण कितें सांगता आज आमच्या भुरग्यांक ना म्हणले कडेन आसा जावं हे भुरग्यांची आमची बरी राखण जावची. नमस्कार. आमी पळयतात की हिंदूची जी देव देवता आसा किंवा पुजा अर्चना करपाची आसा वर्साची जत्रोत्सव असो आसा तो मोठ्या प्रमाणात केल्लो वयता आनी परंपरा जी आसा ती पुर्वज काळा पासून चलत येयल्ली आसा आनी आमी पळयतात की गांवान गोंया भितर ह्यो जत्रा आसा त्यो चालू जाल्ली आसा आनी अशेंच एक प्रसिद्ध देवस्थान जें आसा काणकोणा जें मल्लिकार्जुन स्थळ आसा मल्लिकार्जुन देवस्थान जें आसा थंयची जी तरंगां आसतले पेटार आसतले किंवा देवाचें साहित्य जें आसा ते घेवन वाड्यान गांवान फिरपाची परंपरा अनेक वर्सां पासून चालू आसा आनी ती परंपरा आयज परत एकदां आमकां दिसून येता आनी ती आमी पळयता मळपण गांवाक जे सांगे मतदारसंघाक भितर आसा. आनीक ते पुजारी जे आसा गांवचे सातेरीचे जे पुजारी आसा गांवचे मळपणेचे ते सांगता की 27 वर्सां नंतर ही जी तरंग आसा ती गांवाक येयली आनीक मल्लिकार्जुनाची तरंग जेन्ना येता तेन्ना गांवची खंय तरी भली जाता आनी ही येवपाक जाय वर्सान येवपाक जाय पूण कांय आडमेळे येयल्ले कारणान डॅम जाल्ले कारणान तांकां येवपाची वाटय नासली आनी ते चलत भोंवताले पूण ह्या वर्सा ते गाडी घेवन येयल्ले आसा आनीक ह्या वर्सा तेंच्यांनी जे प्रस्थान आसा ते मळपण गांवाक केल्ले कारणान मळपण गांवाच्या लोकां मदीं एक आनंदाचो उत्सव जाला. सकाळच्यान भुरगीं जे आसा ते कामाक लागले आनी जे तरंग घेवन येतात देव येतात तेंचो आशिर्वाद घेवपा खातीर लायनी लागल्यो म्हणटनीक अशी जेन्ना तरंग येता आनीक जेन्ना गांवाक येता
तेन्ना गांवचे लोक जे आपले घराणे आसा किंवा जांकां भुरगीं ना ते भुरग्यां खातीर घराणे मारून घेतात तेव्हा गांव बरो उरपा खातीर गांवचो एकवट उरपा खातीर देवा कडेन मागोन घेता आनीक परत ही तरंग जी आसा त्या गांवांतल्यान दुसरे गांव वयता रातची रावतात दिसाची रावतात आनीक तेंचे एक वैशिश्ट आसा ते जे तरंग घेवन येतात जे भट येतात किंवा गांवचे गांवकार येतात ते स्वता रांदतात आनीक तांकां फक्त साहित्य गांवचे लोक पुरवठो करतात आनी अशा ह्या हितूंक भितर तेंचे आमी म्हणटा पळय ते शुद्ध अशी तेंचे जेवण करप प्रसाद घेवप आनीक लोकांक आशिर्वाद दिवप ही आयज परंपरा परत एकदां आमकां आमच्या गांवां भितर दिसून येता अशीच परंपरा परत फुडें राखून उरची आनी जी नवीन पिळगी येतली तेंच्यांनी देव देवतांचे इतिहास जो आसा तो शाबूत दवरचो अशी लोकांची मागणी आसा. हिंदू खातीर उदय देयकर सांगे.